पाप्यारे निर्मग्या तू पापना सांची सासनाच्या सासनं पाप्या एम कोणान पावशी सासनाच्या सासनं पाप्या एम कोणान पावशी. आयज आमी मागणें करुया कारोबीन डिसूजा हाच्या आत्म्या पासत आनी तेच परी ताच्या मेलेल्या फामिलीच्या मेंबरां पासत मागुया फेलिसिया डिसूजा हिच्या आत्म्या पासत तेच परी मागुया सुनील वाज हाच्या आत्म्या पासत. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसांतान दूख दरतेल्यांक बगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुजी खोशी पाळून थिरायेन तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी आनी असली आमची देख घेवन पृथ्वेर आमच्या खालार तुजीं भुरगीं वाडत वचूं आनी तांचें गुणेस्त जिवीत दिसान दीस अदीक पोरजोळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. लोकगंतीच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल पोरसा और दोंगर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचोना जावपाक रस्त्यावेल्यान सुफाच्या दर्या वाटेन चलूंक लागली. वाटेर लोकांक पुरो जाली. तीं देवाचेर आनी मोइसेसाचेर आड उलोवंक लागलीं. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं? ह्या अरण्यांत आमी मोरच्याक हांगा उंडो ना उदकूय ना पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचें सोरोप धाडलें. लोकांक चाबून ताणें इस्रायेलान जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोइसेसाक सांगूंक आयलो सर्वेस्पराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातक केलें. सर्वेस्परान आमचे सोरशिले हें सोरोप पयस करचें म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनंती कर. मोइसेसान पडचे खातीर विनंती केली आनी सर्वेस्परान असो ताका जबाब दिलो. तूं एक उज्या सारको सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तर सोरोप चाबलो ताणें नदर घाल्यार तो वांचतलो. म्हणटच मोइसेसान एक पितूळचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जर तर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितूळच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वांचतालो. देवाचें उतर हें
साबाब, सर्वेस्परान म्हजे मागणे आयकून घे. आनी एक पावट, सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयकून घे. सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयकून घे. म्हजो उलो तुज्या कानार पडूं दी. म्हज्या आकांताच्या वेळार तुजें तोंड लिपोव नाका. म्हजे विणवणेक कान दी. हांव उलो मारतां तेन्ना बेगी म्हाका पाव. साबाब, सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयकून घे. राष्ट्रां सर्वेस्पराच्या नांवाची भोक्ती करतलीं आनी पृथ्वीचे सगळे रासा तुजे मोहिमेक मान भोवमान दितले. आदार नासलेल्यांचे प्रार्थोन तो आयकतलो. तांच्या मागण्याची बेपर्वा करचो ना. साबाब, सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयकून घे. देवाचें उतर जेसू तो वंपी, तोका मेळटा तो सासणान तोखता. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुंवा परमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसून फारिसेवांक म्हळें, हांव चल्लों आनी तुमी म्हाका सोदतल्यात आनी तुमच्या पातकान तुमी मोरतेल्यात. हांव येता थंय तुमच्यान येवंक जायना. जुदेवांनी म्हळें, हांव येता थंय तुमच्यान येवंक जायना अशें तो सांगता म्हणटच तो आपलो जीव दितलो म्हूण तो सांगूंक सोदता काय. ताणें तांकां म्हळें, तुमी सुकयले, हांव वयलो. तुमी ह्या संवसारांतले, हांव संवसारांतलो न्हय. तुमी तुमच्या पातकांनी मोरतल्यात म्हूण हांवें तुमकां सांगलां. कित्याक आसा तो हांवूच म्हूण तुमी सोत मानिना जाशात जाल्यार तुमच्या पातकांनी तुमी मोरतल्यात. ताणें ताका म्हळें, तूं कोण तर? जेसून तांकां जबाब दिलो, पयलींच थावन हांवें तुमकां सांगलां तोच. तुमचे विशीं सांगचें आनी निवाडचें जायतें आसा, पूण म्हाका पाठयला तो सोतेवंत आनी जें हांवें ताचे कडसून आयकलां तेंच हांव संवसाराक सांगतां. तो बापाची खबर सांगता म्हूण ते समजूंक नात. त्या पासत जेसून म्हळें, तुमी मनशाच्या पुताक उबारतल्यात तेन्ना तुमकां कळोन येतलें की आसा तो हांवूच आनी म्हजे सोंस्तोंगी हांव कांय करिना. पूण जशें बापान म्हाका शिकयलां तशें हांव उलयतां आनी जाणें म्हाका पाठयला तो म्हजे सोबें आसा. ताणें म्हाका एकलो सांडूंक ना, कित्याक ताका मानता तेंच हांव सदां करतां. तो अशें उलयलो तेन्ना जायत्यांनी ताचेर विस्वास दवरलो. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता, कोणूय मनीस सोरोप चाबलो म्हणटच तो पित्तुळाच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वांचतालो. आमकांय हें दिसांव आसा. आमी जरी तर पातकान पडल्या तर आमी खुर्सार उमकळटेल्या जेजूचेर नदर घालूंक जाय आनी जेजू वरवीं आमकां बोगसणें आनी जिवीत मेळटा. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता पयले सुवातेर, बाप म्हजें सोबें आसा. कित्याक बापाक मानता तें हांव सदां करतां. होय मोगाळ भाव भयणीनो, देवाक मानता तें आमी सदां करता जाल्यार देव आमचें सोबें आसतलो. देवाक मानता तें सदां करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन.
भेटोयतावी आमची दाना त्याच बरोबर आमची चिंतना म्हणटा तसली कोर वरदाना बद्दल सौम्या आमची मना सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उडो भेटोयताव प्रेतुमीन दिला मनशा बावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासनांक देवाक सोय सोय सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाक्षरो भेटोयताव दाखवालेन दिला मनशा बावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासनांक देवाक सोय सोय सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या बाबडीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपतवेदारा देवा बापाक मानता तसलें सांग म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा हो फारीकपणाचो योद्न आमी तुका भेटयता ताचे वरवीं दोयेन आमची पातकां बोगोस आनी आमची ओस्कोत ओथीर काळजां तुज्या मोगान सांबाळून तुजेशी आमकां चलोवन व्हर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपतवेदारा आनी सासनाच्या देवा सतकाली आनी सर्वथाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसाराक जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावलीं तुजे मोहिमेची वाखाणणी आपल्या खुर्साच्या उतरावरत्या बोलान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकोयली. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार बदला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून नेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच पोरींच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतेलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बाबार्थाचो घोट परगटुया, जेजू मेलो, जेजू जिवोन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोदमणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायमोन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका पृथ्वीभोंगान वाडोय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा कारोबीन, तांची फामील, फेलिसिया, सुनील हांकां तुवें आपोवन व्हेली. जशी पवित्रारा वरवीं जेजू बराबर ती मेलीन, तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जिवन जावन पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धर्मदूता, भाग्यवन तुरी मंगरो वेजाचो आनी सदकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पृथ्वीदार बापा, सोर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबुंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दिन घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येणयांक आमी बोरवांच्या नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवत चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओथम्यांक तशेंच कुडीत
भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जेजू बऱ्या गोड्या, जेजू स्वादीक बऱ्या, सोर्गीतान तूं देवलोय, सोदूंक म्हाका आयलोय. पळय हांव ती शेळी, तुका चुकोन गेली, तुजे थंय व्हर म्हाका, पयस सोरूंक सोडनाका. सोड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगले रचनेक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. सोडपदवेदार देवा आमच्या बापा, आमच्या काळजांनी तुज्या जिविताची आनी मोगाची तान वाडोय आनी ह्या सोर्गींच्या देण्याचे जोरीशीं वचूंक आमकां दिसान दीस अदीक उर्बेवंत कर. ह्या आमी मागतां जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोडपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटां. बापाच्या एकल्याच पुता, स्वर्गीच्या बोली श्वासा, स्वर्गार्थान देवून आयलाय, संवसारान माटो घालाय. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव तो. आमेन.